एका घराब्यांत दोग पूत आसतात. एकलो घरांत बेकार जाल्यार दुसरो इस्कलान शिकता. ताची आवय तांकां मिसाचे पेटींत वांटो घेवंक सांगता आनी फामील कशी ती मिसाची पेटींत वांटो घेवंक भायर सरतात. मिसाची भेट जाले उपरांत ती पाद्रीक भेटतात. पाद्री तांचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घालता. उपरांत ती पवित्र साक्रामेंताक भेट करूंक वयतात. एक फामील कशी ती सगळीं मागतात आनी घरा परततात. ताचो धाकलो चलो तांचे परिक्षा दिवपाक आवय बापायचे बेसांव घेवंक भायर सरता आनी परिक्षा बरी केली म्हूण उमेदीन घरा. ताच्या व्हडल्या चलयाक इंटरव्यूवाचे कॉल येता आनी तो तांचे आवय बापायचे बेसांव घेवन इंटरव्यू दिवपाक भायर सरता. तो इंटरव्यू दिता. ताचो इंटरव्यू बरे भाशेन वयता आनी तो कुशलकायेन घरा परतता. ही कुशलकायेची खबर तो आपल्या आवय बापायक सांगता आनी सांगता ती देवाक दिनवासतात. एक आवय कपेला मुखार सदांच आपल्या चेड्याक घेवन भीक मागता. एक दीस एक व्हडलो बिझनेसमॅन थंयच्यान पासार जाता. तो तांकां पळयता आनी तांची ती आवय काय म्हूण विचारता. तो बिझनेसमॅन तांकां कांय दुडवांचो आदार दिता. भुरगो ते पयशे व्हरून आवयक दाखयता आनी आवय तें पळोवन खूब खुशाल जाता. चेड्याक सगळींच वेंगयता. तो बिझनेसमॅन त्या चेड्याक त्या भुरग्याक व्हरून ताचो फुडार परजळयता. कांय वर्सां उपरांत तिचो चेडो खूब त्रास काडून घर बांदता आनी आपल्या आवयक त्या घरांत भितर काडटा. ताची आवय खूब खुशाल जाता आनी म्हणटा, बरवासो आमकां केन्नाच फटयना.